बिस्प बाजील आनी कार्मेलिता मदलो संबंध तितके आमचो तिकसो आसुल्लो म्हूण हांवें सांगलें. हाका एक दृश्टांत सांगचें जाल्यार आमच्या कार्मेल गुड्याक त्या वेळार दिसपड तें मात्र न्ही, आयताराचेय मिसाक तो शेजारचो लोक येतालो. कित्याक थोडे फावटी फिरगेचे मीस तिगे लांब जाता, देखून हें एक मोटवें जाता आनी थंयसर चुकुलशें काय दुकराचें मांस काडून घरा वचोंक जाता या मार्केटीक वचून विविध कारणांक लागून थोडे जाण थंयसर मिसाक येताले. ह्या विशयांत थोडे फावटी तिळसोणी आयिल्ली आसा. बिस साहेबान कार्मेल साहेबणीच्या फेस्ताक आयिल्ल्या वेळार लोकांक सांगलें, तुमी कार्मेल साहेबणीच्या फेस्ताक येवचें बरें, सदां मिसाक येवचें बरें, पूण आयतारा तुमकां फिरगजेन मिसाक वचोंक कायदो आसा म्हूण घट्ट सांगलें. थीं जाल्या उपरांत एका वर्सा उपरांत बिस साहेब आपल्या अधिकृत बेटेक कोर्डेल फिरगजेक आयिल्लो. आमचे बिकनाकट्याचें कॉव्हेंट कोर्डेल फिरगजेक लक्ती जाता. देखून केदळा बिस साहेब फिरगजेक येतागी थंय आसलेल्या धार्मीक घरांची भेट करता. तेन्ना ताणें सांगलें, बरें हांव कार्मेल गुड्याक भेट करूंक येता म्हूण. बिस साहेब येता म्हणत आसतना कॉव्हेंताचो वडील बाप इजिदियोस मोंतेरो आनी थंयसर आसले सगळे याजक आनी सेमिनेरिस्ट सगळे गेटी कडेन आयते रावले, बागला कडेन आयते रावले. बिस साहेब कारार तावन देवलो. देवलेंच फुलांचो तुरो हातांत घेवन एकच ताणें सुपेरियर फादर इजिदियोस मोंतेरा कडेन म्हणालो, हांवें सांगलें न्ही मोंतेरा, फादर मोंतेर हांगासर आयतारा मिसाक येवं नजो म्हूण, हांव परत्यान आयकता आयताराचे हांगासर मिसाक लोक येता, तुवें सांगूं नाय अशें म्हूण घट्ट ताळ्यान उलय लागलो. आमी चिंतलें ही अधिकृत भेट निजायकी कोडू जावंक पावता गी म्हणून आमच्या मतींत सुस्तालें. आनी त्याच वेळार इजिदियोस मोंतेर हांसून म्हळें, सायबानो तुमीच पोरू हांगा आयिल्ले दाळा सांगलां न्ही गे लोकांक, तुमी त्या सांगलें आमी ताचे उपरांत जायते फावटी तांकां मिसा उपरांत तिळशिलां. तुमी सांगलेंत आयकना म्हणटा आसतना म्हजें पापारेचें कोण आयकता सायबानो म्हणून फादर मोंतेरान फाटी जाप दिली. तूं बरो शाणो आसाय मोंतेर फादर म्हणालो आनी हांसून म्हणलें बरी कॉव्हेंता भितर इगलो. कॉव्हेंता भितर इगल्या उपरांत जे कठिणायेन उलयल्लें घमंडायन उलयल्लें बिस साहेबाक उडास नासलें बरीच. आमचे कडेन हांसून खेळून सांगाता मागणी करून आमचे सांगाता च्या कापी पियोन कुशालायेन बिस साहेब फाटीक गेलो. निजायकी ताचे थंय एक सिरियसनेस घमंडाय एक इल्लो मुखार राग आसलो दिसल्यार त्या घडये मात दुसऱ्या घडये तें उडासच नासलें बरी जाल्लें म्हाका हांगासर उडासाक येता. बिस साहेबाच्या जिवितांत लाभल्या जायत्या प्रेरणा पैकी म्हाका एक प्रेरण जावन आसा पापा जुआंव पावल दुसरो, आतां सांत जुआंव पावल दुसरो फामाद पापा मंगळूराक आयिल्लो. पोपेर बरपेर पाप साहेब येता म्हणून सगळ्यांनींतल्यान आमी बोब मारून येताले. हांव बॅनरांक घाल्लीं, कारांनी मोटारांनी वचून मायक्रोफोन दवरून लावड स्पिकरां दवरून सगळ्यांनी वचून उलोवचें. त्या विशयांत राखण्यार उदयवाणीर हेर पत्रांनी पब्लिसिटी दिल्ली. हें सक्कड कितें हांव सेमिनेरिस्ट जावन आसतना उडास आसा. मोन्सिंजर अलेक्झांडर सोजिया कार्याचो मूळ कारण करता जावन आसलो. ताणें फुडारपण घेतलें. आमकां एकेका सेक्शनाक इन्चार्ज करून भोव अपुरबायेची बचपेंत ती मांडावळ केल्ली मावडासा येता. हें सगळें कार्य इतल्या अपुरबायेन जाय जाल्यार बिस्प बाजिलान घेतिल्ली मिनत पयल्यान पयलें पाप साहेबान मंगळूराक येवंक, ताच्या उपरांत इतलो लाख लोक थंयसर आयिल्ले जाल्यार अपुरबायेन ताची मांडावळ करूंक ताणें घेतिल्लें श्रम आनी ताचें फुडारपण पळयत आसतना आमी विजबीत पावल्ल्या. निजायकी बिस्प बाजिलाच्या नांवान आज आमकां एक सांताचें पूर्ण शेत बचपेंत उबें जालां. जुआंव पावल दुसऱ्याक पळोवचें भाग मंगळूरांत सगळ्या मंगळूरच्या लोकांक फावो जालें. हें एक वर्तें देणें आमकां दिल्लो जावन आसा बिस्प बाजील. बिशप बाजिला विशयांत उलयत आसतना आनी एक अपुरबायेची गडी जावन आसा. खंयच्याय देसीक तुमी पळया, देसीज आपणाच्या चार वण्टी भितर कितें जाता ताचें बरेंपण आशेता आनी ताचे खातीर वावुरता. पूण बिस्प साहेबाक चिंताप आसलें मंगळूर देसीजांत इतले मिशनरी आख्ख्या संवसारांत वावर करनासतात. मंगळूर देसा इतले याजक धार्मीक भयणी सगळ्या इंडियांत आसतात.
मंगळूर देश इतली ग्रेस्त काय बावडताचे देणे आमकां भायल्या गांवच्या याजकांनी येवन आमकां दिल्लें. आमी हांगासर उडासा कडेन येत. मंगळूर देशीचे सुरविले ते एक जण बिस्प कार्मेलीत जावन आसले. देखून कार्मेलीत याजकांनी बिस्पांनी त्या दळा अपुरबायाची सेवा दिल्या आनी बावडताचे बी हांगासर ओंपलां. आनी हें सगळें मोतीन दवरून मंगळूर देशीन एक मिसांव स्थापन करीत म्हणून निजायकी चिंतलो जावन आसा बिस्प बाजील. हें एक ताचें फुडारात्मक चिंतप म्हळ्यार सूख जावचें ना. आनी अशें न्ही करूंक ताणें आख्ख्या कर्नाटकांत बिदर जिल्लो वेंचून काडलो आनी बिदराक स्वंत ताणेंच वचोन हाची सगळी मांडावळ केली. मंगळूर देशाच्या शतिवंत याजकांक थंयसर धाडलें. तांचे पैकी एकलो जावन आसा आतांचो बिस साहेब रॉबर्ट मिरांदा. तो पयलें थंयसर पावलो. ताचे सांगता जायते याजक धार्मीक भयणी हर एका मेळात हांव एक एक कोवेंत उक्तावण केलें आनी सिस्टमॅटीक जावन थंयसर अपुरबायेन थंयसर एक मिसांव ताणें स्थापन केलें आनी जायत्यांक क्रिस्तांव जायशें करून फुडें गुलबर्गा म्हणली दियेसीज स्थापन जावंक कारण करता दवरलो. ताचो फावंडर ताचो फुडारी जावन आसा बिस्प बाजील साल्वादोर सोस. त्या दळा जाल्ले एक घडीच तुमच्या मुखार हांव दवरतां. बिस साहेब मंगळूर तावन कारार बिदाराक वेतालो. हर एक फावटी वेता आसतना ताणें गंगोळीच्या एका कुटुंबाची भेट करची. तें कुटुंब जावन आसा जॉन संतानाचें घराणें. ह्या घराण्याक भेट करून ताणें पयलेंच सांगचें जाल्यार निर्दिश्ट दिसा हांव थंयसर येता म्हणून. तो येता आसतना जॉन संतानांनी तांच्या कुटुंबाक बारी खुशी. कित्याक संतान म्हणटालो बिस साहेब आमच्या घरा येता म्हणटा आसतना आमकां देवूत आयिल्ले बरी. देखून आमी बरें एक जेवण तयार करतले. आनी बिस साहेबाक गंगोळीतान बिदराक व्हरूंक आयस बॉक्सांनी मासली तयार करची. थोडी मासली आमी रांदून दवरची, थोडी भाजून दवरची. अशें विविध नमणेची मांडावळ करून पयलेंच आमी आयते जातले. आनी बिस साहेब येता आसतना आमचे सांगाता उलोवंक ताचे उपरांत ही मासली सगळी कारार भरून ताचे उपरांत ताचे पयण मुंद धरून तो वेतालो. हर एक थोड्या म्हयन्याक एक फावटी बिस साहेब बिदराक वेतालो आनी हर एक फावटी येता आसतना जॉन संतानाच्या घराण्याक भेट दितालो. हे घडीत कित्याक उडासा काडटा गे म्हळ्यार त्या कुटुंबांत एकलो कार्मेलीत याजक आसा. ताचें नांव जावन आसा फादर गॉडविन पिंटो. आतां तो कॅनडांत वावर करना आसा. जेन्ना गॉडविनाची व्हडदो लागीं पावली त्या वेळार बिस्प बाजील येदोळूस देवादीन जावन जाल्लो. त्या दळा नवो बिस साहेब बिशप लुईस पावल नेमक जाल्लो. आनी बिशप लुईस पावला कडेन वचून ह्या कुटुंबान विचारलें आमच्या पुताक गंगोळींतच याजकी दिक्षा दिवंक जाय म्हूण. पूण ती खबर पावली तर बिस्प म्हणालो त्या वेळार जायत्यो वडदी आसात, सबार कार्यां आसात. देखून आमी दुसऱ्या देशी दितान कोणा एका बिस्पाक ताका याजकी दिक्षा दिवंक हांव अरेंज करता म्हणून आमच्या प्रोविन्शियलाक तांणी तिळशिलें. सांगतना म्हाका बारी बेजाराय. आमी इतली सेवा दिवन बिस्प बाजील आल्लो जाल्यार खंडीत आमगेर येतो आलो म्हूण चिंतून एक दीस बायक सरून तो बिस्पाच्या घरा गेलो आनी बिस्प लुईस पावलाक वचून मेळ्ळो. मेळून नीज गजाल कितें जातालें सांगलें. तेन्ना नव्या बिस्पाक बिस्प लुईस पावलाक सगळो उडास आयलो. कित्याक बिस्प बाजीलान कितें करचें आसलें ताका बिदरांत आशिल्ल्या आपल्या याजकांक, धार्मीक भयणीक आनी थंय आशिल्ल्या फुडाऱ्यांक मंगळूर ताची गांवची मासली, दर्याची मासली मेळना. देखून ह्या कुटुंबांत मासली व्हरून तो हर एक फावटी दितालो. ह्या घराण्यान जायती सेवा दिल्ली आसा. हें सगळें उडासाक येवंक म्हणालो कोणाय दुसऱ्या बिस साहेबाक आपोवचें नाका, आपुणूच येवन थंयसर ताका याजकी दिक्षा दिता म्हणून बिस्प लुईस पावल थंयसर पावलो. आनी थंयसर पावून ताका आमच्या फादर गॉडविन पिंटोकू 2011 इसवेंत थंयसर ताका याजकी दिक्षा दिली. इतलें मात्र न्ही, मिसाचें कार्य जावन बिस साहेब उलयता आसतना संतानामान आनी ताच्या कुटुंबान मंगळूर दियेसीदीक आनी बिदर दियेसीदीक कितें अपुरबायाची सेवा दिल्या आनी बिस्प बाजीला मुखांतर कितली देणी हांगासर लाभल्यांत ह्या विशयान सविस्तार जावन तो उलयल्लो हांवें आयकलां. निजायकी वर्ती दादोसकाय बिस्प बाजीला तावन बिदरांत एक नवें मिसांव, आज एक नवें दियेसीज, केदें व्हडलें देणें आख्ख्या भारताच्या इगर्ज मातेक बिस्प बाजीलाची एक वर्ती देणगी म्हळ्यार सूख जावची ना. देवादीन बिस्प बाजीलाचो मोगाचो ड्रायव्हर जावन आसलो जॉसी. खंय बिस साहेब आसा थंय जॉसी आसा, खंय जॉसी आसा थंयसर बिस साहेब आसा. सक्कड याजकांक, धार्मिकांक
सेमिनेरिस्तांक जस्सी थंय एक अन्योन्य संबंध कित्याक बिसायब वांगडा डायरेक्ट वचून प्रोग्रामा विशयान विचारूंक डेर पावना जाल्यार बिसायब सदां कितल्या वेळार पावता, आज आसा की ना, कितें करता, फाल्यांचे प्रोग्राम कितें, येवच्या हप्त्याचे प्रोग्राम कितें, जस्सीक सगळें कळीत आसतालें. देखून जस्सी कडेन साळावळ सकड याजकांक आनी सकड धार्मिकांक आसली. जस्सीन जायत्या पुरबायेन ड्रायव्हींग करचें त्या विशयांत जायते पयलीं बिसायबानंत शाबासकी उसारिल्ली आसा. त्या एका दिसा बिसायबाक अर्जंट प्रोग्राम आसलें आनी दोगां मलगड्या याजकांक सांगाता घेवन बिसायब कारार येता आसतना तिके वेगी या म्हणून बिसायबानंत सांगलें. जस्सी वेगान कार धांवडायतालो आनी मार्गाच्या मदें एक हंप ताचेर पेंट घालून वतलो ताका दिसोंक ना. ताणें ब्रेक मारच्या पयलें कारान येवटी उडोवन पडिल्ले बरी जालें. तितल्या ताणा कारार बसून आसलो एक मलगडो याजक तोय बारीक खुशाली तो जस्सीक म्हणलो, जस्सी सवकास सवकास, कार इतल्या वेगान धांवडाय नाका. तेन्ना बिसायबान त्या याजका कुशीक कुसोवन कुशीक पळोवन म्हळें, कितें बरोवंक बें दिसता म्हणून ताणें उल्लेख केलो. त्या वेळा तो याजकी खुशाली मनोभाव असो बिसायबा म्हणलो, सायबानो मोरोवंक बें दिसता म्हणून न्हय, पूण तुमकां आनी म्हाका एकाच दिसा मोरोवंक नाका. तुमी आनी हांव एकच दीस मेल्यां जाल्यार म्हज्या मरणाक कोण पळयता, म्हज्या मरणाक कोण येता अशें म्हणटा आसतना बिसायबी ताच्या सांगाता हांसलो. अशें बिसायब हास्य मनोभावान सकडा सांगाता बरसून सन्निविशयाक सर जावल्ले बरी हांसून खेळोवन आसतालो. ते सबार जाणांक कळीत ना. सबारांक कळीत आसचें ताची गमंडाय, ताचें लांब दीग व्यक्तित्व. तशें म्हणटा आसतना बिसायब बारीक सिरियस, बिसायबाच्या लागीं व्यचंत कश्टांचें ताचेर उलोवंक कशें आमी धैर्य घेवयेत असली चिंतनांत साबारांनी पळयल्लें आसनी आसतना ताचें मोवाळ काळीज आनी व्यक्तित्व पळयल्लें नात. बिसायबाचो एक विशेष नमुनेचो भावार्थ. ताचो भावार्थ ताचें दिसपड तो तेर्स ताणें सांजेर म्हणसो मोरये मायेतय ताचें देवसपण आनी सगळ्या देसिदीक एका भावार्थी सालीन मुखार वचूंक आदार दिल्लो एक फुडारी जावन आसा आमचो बिस्प बाजील म्हळ्यार चूक जावची ना. कित्याक ताच्या जिवितांत हो भावार्थ तो जियेला. एका भावार्थी कुटुंबांत सोदा कामती केल्ल्या कुटुंबांत बोंदेलतावन तो वाडलो. तांच्या कुटुंबांत जायतीं देवपणी इतले याजक, धार्मीक भयणी आनी ब्रदर आसले. अशें म्हणटा आसतना एका देवोत घराण्यांत तो वाडलो आनी हें देवस्पणूच ताच्या जिविताचें सुकाण जावन आसलें. देखून मेळिल्ल्यांक सगळ्यांक उत्तेजन दिवन आनी त्या मार्गदर्शनांत मुखार वचूंक तो उत्तेजन दितालो. एक फावटी आमचे दोग जाण ब्रदर देवपणाच्या कामा खातीर म्हणून सांगून मंगळूरच्या त्या दाळाच्या हंपनकट्ट्याच्या बस स्टँडाच्या देगेर रावून आसले. पूण येलो बार आसले. बिसायब खंयी फिरगजे भेट करूंक गेल्लो पाटी बिस्पाच्या घरा वेसो. ताणें जस्सीक कार रावय म्हळें. कार रावयलें. ताणें वचून ह्या दोगा जाण आमच्या ब्रदरांक आपयलें. कितें करतात तुमी हांगा, खंय वेतात? ते म्हणाले, आमी देवपणाच्या कामाक म्हणून असं जाल्यार फिरगजेक आमी वेता. भोव बरें, भोव बरें. तुमी ह्या वाटेन येतात जाल्यार म्हजे सांगाता येवयेत म्हणून ताणें तांकां लिफ्ट दिता म्हूण सांगलें. पूण ते म्हणाले आमी बस्साक राखून रावता. ते ब्रदर्स मागीर फाटीं आयिल्लेच म्हणाले, बिसायबान आमकां कार रावयलें, बिसायबान आपणाच्या कारार ये म्हूण सांगलें. कितलो बरो बिसायब, कितलो मोवाळी बिसायब अशें ताचे विशयांत तांणी उलोवंक सुरू केलें. बिसायबा विशयांतली अभिप्राय आमची थोडी मागीर बदलूंक सुरू जाली. कोलकत्ताचो आर्चबिस्प जावंक पावलो आल्बर्ट सोज हाचे थंय बिसायबांक भारीच अभिमान. देखून ताणें म्हणलें आसा, जेन्ना हांव मरतां म्हाकाय बिस्प आल्बर्टाच्या फोंडाच्या देगेनच ताच्या पांयां तळा म्हाकाय निकेपूंक जाय. कित्याक तो तसो पयलो विगार जावन आसलो. तो काजीतोर जावन ताचे सांगाता सेवा दिल्ली. ताच्या प्रेरणांतच तो हंताक उंचल्या पावंड्या पावलो म्हळ्यार चूक जावची ना. देखून बिस्प आर्चबिस्प आल्बर्टाक आपणाची मेलफंक्त आदर्श म्हूण लेखून ताचे विशयांत जायतें बरेंपण उलयिल्लो. निमाणें आपूण मरण पावता आसतना आपणाकी थंयसरच निके पिल्यार बरें म्हूण ताणें सांगलें. आनीक तो बिसायब जावन आसतना ताणें लुईस पावल आपणाचो सेक्रेटरी जावन आशिल्ल्या, आपणाचो आप्त जावन आशिल्ल्या
याजकाक ताणें ऑक्झिलरी बिस्प जावन नेमक केलो. ताणें एक फावटी म्हणलें खंय, खंयच्या भुरग्याक हांवें पयलो कुमगार दिलो, खंयच्या भुरग्याक हांवें याजकी सेमिनेरिस्टाक हांवें याजकी दिक्षा दिली आनी ताकाच हांवें आज बिस्प साहेब जावन नेमक केलो. आतां जाल्यार म्हजी आशा संपूर्ण जाली. सोम्या, आतां जाल्यार तूं म्हाका आपोवन व्हर म्हणून अशें खुशालायन ताणें म्हणलें आसा. पूण अशें म्हणून फकत 4 म्हयन्यांनी तो देवाधीन जालो. आनी त्या उपरांत DSCचे सुकाण ताणेंच नेमियारलो लुईस पावलो बिस्प साहेब जावन ताणें घेतलें. बिस्प साहेबान जियेल्लें कूड ताचें ऑफिस इतलें ल्हान आसलें की एक 4-5 जाण आयल्यार तेगांनी दोगांनी मात्र भितर बसून उरले आनी भायर बसत आसलें. जायत्यांनी सलाह दिल्यारी ताचें सादेपण आदीं तावन देंवन आयिल्लें हें ऑफिस रूम अशेंच आसूंक जाय म्हणून बिस्प साहेबान जायते फावटी म्हणलें आसा. त्या उपरांत सबारांनी चिंतलें, जेन्ना लुईस पावल नवो बिस्प जालो, आतां सगळें बिस्पाचें घर नवें जातलें, नवें ऑफिस उक्तावण जातलें. तेन्ना लुईस पावल बिस्प साहेबान म्हणलें आसा, जर तर म्हाका बिस्प जावन कुरवार केल्ल्या बिस्प बाजिलान ह्या कुडांत एक 30 वर्सांचें आडाळतें चलयलां तर म्हाका आसचें आनीक फकत 22 वर्सां देखून म्हाका हेंच कूड पुरो म्हणून ताणें त्याच कुडांत ऑफिस कुडांत आपणाची सेवा दिल्ली. आजून आमी उडासा काडटा. आजिकी आमच्या आतांच्या बिस्प साहेबाचें ऑफिस कूड तेंच जावन आसा. सादें संपें जिवीत आमच्या बिस्प बाजिलाचें, सादें संपें जिवीत ताचें म्हणटा आसतना हेरां थंय माया मोगाचें, मैपासाचें, सेवेचें, उदारपणाचें जिवीत, एक भावार्थी जिवीत. ताचें टिका करतले नातिल्लें म्हणून न्ही. DSCचे याजक जावं पुरो, धार्मीक जावं पुरो, हेर बिस्प जावं पुरो, ताचे विशयान कसली टिका केल्ल्या वेळार तें मौन रितीन रावून तें सोंसणीकायेन सोंसून ताका प्रतिक्रिया दिनासतना आपणा इतल्याक तें दूख जिरोवन भावार्थान तें घेवन आपूण फुडारपण दाखयिल्लो एक शांतीवंत बिस्प आमचो बिस्प बाजील म्हळ्यार खंडीत जावन सत जावन आसा. ताचें जिवीत आमकां एक आदर्श. आज तो जर तर आपणाचें आडाळतें मुंदरून गेल्लो जाल्यार आनी 5 वर्सांची सेवा दिवंक आसली, कित्याक 70 वर्सां प्रायर तो देवाधीन जालो. 70 आनी 5 वर्सां म्हणसर एका बिस्प साहेबाक सेवा दिवयेत. पूण ताच्या जिवितांत ताणें दिल्ली सेवा पळोवन आमचे क्रिस्तांव, हिंदू आनी अन्य धर्माचे सगळ्यांनी म्हणलें आसा, इतलो बरो फुडारी बिस्प आमच्या मंगळूर DSC मेळिल्लो. मंगळूर DSCचें परतें एक दायज आनी देणें. आज आतां 25 वर्सां संपलीं तो देवाधीन जावन, पूण आजून ताचे विशयान उलोवचें जायतें आसा. हांवें म्हज्या उडासांत हांवें समजल्लीं थोडीं गणितां आरावन आनी नेरावन तुमचे मुखार दवरलीं. पूण जायकी पळोवंक गेल्यार DSCच्या याजकां कडेन विचारल्यार ताचे सांगाता जियेल्ल्या याजकां कडेन आनी ताचे सांगाता सेवा दिल्ल्या व्यक्तीं कडेन आमी उलयल्यार आनीकय ताच्या जिविता भंडारांतान जायते वेत. श्रीमान स्टीवन कॉड्रस ताचे विशयांत 40 लेखनांचें एक बुकूच भायर हाडटा आनी थंयसर आमी आनीकय चड मापान ताच्या जिविताचे विविध दर्शनां आमी थंयसर पळोवयेत. इतलो बरो बिस्प आमकां मेळ्ळो. ताचे तान मंगळूर DSC इतली फांकीवज जावं पावली, इतल्या उसल्या पावंड्या पावली. निजायकी देवाचें नांव हरसिलें जावं, बिस्प बाजील सस्नाक अमर जावं. ताचे तावन इगर्ज माता ग्रेस्त जाल्या, ताकाय सर्गींच्या राजांत तो मुकूट फावो जावं. हेंच म्हजें मागणें समेस्तांक देव बरें करूं.